जेन्ना लोक येयलो तेन्ना हांव घेन इमिजिएटली मुगे फ्रेंड विजय सरदेसाय तेज बरें गेलो आनी एपॉयंटमेंट गेलें चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी मिटींग घेतली. हांव उपकारी चीफ मिनिस्टर आसलो मिस्टर पारेकाराचो, तेणें उक्त्या मनान लोकांक इन्शुरन्स दिलें की आपूण हो प्लॅन चेंज करतो म्हूण, आनी आज कोण दाखयलो ऑल्टरनेटीव केली ते पासत लोक जालो, लोक खुशाल जाला. आज ती फायल वचपा आसलेली धाडली, तेम ती स्टॉप केली आनी तांकां सांगलें लोकां जाय तेश कोन जावपा जाय म्हूण, तेम स्टॉप करून. मागीर ते तरी आज नासलेले, आज 200 हावजीस कुंकोड्यांक आनी दांडे हाडो वयता आसलेली. आज हो प्लान दाखयला, हो हो प्लान तो जोकीन कोलोलो 8 वर्स पयलो, 8-10 वर्स पयलो, हय 2008 कोलो तो. होच फॉलो एक देखून गरज ना तेजेर ना. पयलीं सद्याक आमी thank you म्हणटाय आमगे एक्स मिनिस्टर बाब जोकीन that बाबा आमगेले प्रॉब्लम सॉल्व जात पळय, सगळे आमकां आदार दिले देखून आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे TCB minister Vijay Sardesai आनी chief minister, his intervention is what the fruits of that we are getting. आमदाराक जोकी आनी विजयाची मध्यस्थी मानवल्ली ना. तुमी थिंगा दोन तो विजयाक घेता सीएम, एका आलेमाक जोकी आलेमाक घेता सीएमा बरें घेता, आनी तुमी शेव करताय तिणी. आपण आतां हांवें 21 तारखेर हें मिटींग दवरलो आसा थिंगा कुंकोड्या कोडे सांगता. I want to tell you press media आनी 11 to 4:30 आनी तिनी अलायनमेंट आमगे थिंगा घायलोले तेवूय आमी म्हणजे आतां आपूण चॅक करून खंयच्यान घर मोणय तिणी आमी हें करतले फायनलाज. आजून फायनलाज कांय जालें ना. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस.